तर आयज आमी येयल्या पाद्रीबाट मांदूर म्हणटा थंयसर आनी स्ट्रीट प्रोविडन्सान आमचे नदरेक हाडलें असली एक फॅमिली आसा थंयसर रावता पाद्रीबाट जो चेडो आहा क्लिंट पोव आनी तेची माय आहा मार्टीन पोव आनी ती सारकी विकट परिस्थितीन रावता आनी ह्या चेड्याक सुमानाक 3 फावटी डायलिसीस करचे पडटा तर तेका लागून तेका कामाक वचोंक मेळना आनी ती सद्याक तरी जियेता जे मायचे 2000 येता गव्हर्मेंट तांकां 2000 दिता तेजेर ती जियेता हे पळय आतां सद्याक तेंचे एंट्रन्स आनी एक सिनियर सिटीजन आनी एक डायलिसीस पेशंट तो 3 दिसाक सुमाराक 3 फावटी तेका डायलिसीस करचे पडटा आनी पळय ही परिस्थिती आतां सद्याक हे स्टेप्स आहा पळय सारके निसरोड जालेले आहा हिंगा आनी हे हेंचे एंट्रन्साक तेणी हे पळय ही गेट लायला एंट्रन्साक वयर रूफ ना हो तेंचो एंट्रन्स आनी हिंगा हे पळय एक्चुअली हिंगा हें तेंचें घर एक सायडीन तेंचें घर तेका सारकें हें तेणी बांदूंक जेन्ना तो ड्रामर आहलोलो तो म्हणटालो आपूण बँडान वाजयतालो पळय तेन्ना आनी तेजी आवय काम करताली माय काम करताली आनी तेन्ना तेणी हें सुरवात केलेली पूण मागीर तें कितें जालें तेका जेन्ना तो दुयेंत पडलो तेन्ना तेका ड्रामर म्हण तेजो हें गेलो जॉब गेलो आनी ही दुसरी सायड आतां स्ट्रीट प्रोविडन्स सद्याक ऑन अर्जंट बेजीस तांकां हें आहा पळय देर आहा पळय तेंच्या देराची ही जी कांसलेट आहा कांसलेटीक सगळी वावत लागल्या तर आतां सद्याक ती कांसलेट ते काडटा आनी नवी कांसलेट लायता आनी मागीर ते देर ते बरें आहा पळय ते देर तेका लायतले की तेंच्या घरा भितर एरिया आवय आहा माय आहा मार्टीन आनी तिचो पूत आहा क्लिंट तूं ड्रामर आहलो ड्रामर केन्ना पासून कितलो तेंप आहलोलो तो ड्रामर म्हणून 14-15 सान आहलोलो आनी मागीर केन्ना दुयेंत पडलो तो लॉकडावनासान तेन्ना तुका डायलिसीसाचेर घालो डायलिसीस तूं आतां कितलीं वर्सां जालीं डायलिसीस करता तो 3 वर्सां डायलिसीस करता डायलिसीस कितलो म्हणजे सुमाराक कितले फावट करचे पडटा 3 फावटी मंडे वेनसडे आनी फ्रायडे तर जेन्ना तुजें हें ट्रिटमेंट स्टार्ट जालो तर तेन्ना सावन तुका कामाक वचोंक मेळना आनी आतां सद्याक तुमी खंय जियेता खंय सर्वायव खंय आतां तर जे मायेचे गव्हर्मेंटाचे 2000 येता सिनियर सिटीजनाक लागून तेजेर तुमी आतां सद्याक हें आहा तूं कामाक वचना आनी तुका हांवें आयकलां की ऑक्सिजन घालचें पडटा तर तुमी पळोवंक शकता हिंगा हे पळय हे सिलिंडर आहा हे पळय हे सिलिंडर तेका ऑक्सिजनूय तेका केन्ना केन्ना दिवचें पडटा म्हण हे सिलिंडर आतां केद्दे व्हडले सिलिंडर ते पळयात तुमी हे सिलिंडरूय तेका हाडचें पडटा हे सिलिंडर तुका खंयच्यान सान येता हे विकतें घेवचें पडटा तुका विकतें एका सिलिंडराक कितलें पडटा तुका ते म्हाका म्हणजे भरपाक चड पयशे पडना हाडपाक पयशे आमचे हेका ट्रान्सपोर्टाक हुंयसान हाडटा तूं कोल्लें ती आहा पळय ती ओके तर हे केन्ना घेता तूं खंयच्या टायमार जेन्ना तुका नायट टायम रातचे म्हणजे उस्कास म्हाका ब्रिदिंगा प्रॉब्लम जाता त्या टायमार तुका ऑक्सिजन लावचें पडटा ओके आनी आतां सद्याक तरी तुमची म्हणल्यार जो तुमकां इनकम आहा तो कांय ना सद्याक ओन्ली ते 2000 आहा पळय तेजेरूच तुमची आहा आनी तो गाडो तुमचो हांवें पळयला पण म्हाका दिसता त्या गाड्याचेर तुमकां चड कोण हांवें केन्ना पळोवंक ना कोण तरी ते गाड्यांचेर येना तर माय आतां तुवें सांगलें पळय 2000 तुमी सर्वायव जाता आतां हांवें फाटले 3 म्हयने जाले फाटले 3 म्हयने म्हाका दिसता ते 2,000 येवंक ना तेन्ना तुमी कितें केलें शेजारीन केन्ना एश कोन करून कितें एनी तें आनी कोण एश कोन म्हाका 500 रुपया आनी कितें करून तेश कोन म्हाका तें जेवणाक वचपाक दिलें पूण तेका हॉस्पिटलान वयता न्हू तेन्ना म्हाका खूब त्रास पडटा कित्याक तेगेले चाये पासून तेका दिवपाक म्हाका जायना कित्याक म्हाका पयशे आसना तेका लागून म्हणून तेका एक फावटी दिवपाक जायना कित्याक हॉस्पिटलान दोतोर म्हणटा कितें डायलिसीस करता कितें खावय तेका एक फावटी हांव दिता 3 फावटी केन्ना सदां लोक दिना बाबा कोणूच दिना
जाता तेन्ना दिता ना तेन्ना पास धरता तसो जाता आमचें. म्हणजे तुमची ही परिस्थिती आहा की तुमकां एका टायमार म्हाका दिसता जेवणाक पासून तुमी बादिशे जाता. ब्रेडा पासून बाजूचेर जालें. तर इतली परिस्थिती आहा तर तुमकां आतां तुम हो स्ट्रीट प्रोविडन्स येता ते येयल्या तुमकां हेल्प करपाक पण ह्या आदी तुमकां कोण तरी कोणें येवन कोणें तुमचें वर मोडून पडले पासून जालें ते पासून आमी हें करून काडलेलें. मग ते इले कामाक वचून हांवें वचून आनी तो मातशें वयतालो न्हू तेन्ना इलें करून दोगांयनी करून आमचें इलें वंच काडून दवरलां. आतां आमकां जायना म्हणून आमी सोडून दिलें. हय आतां सद्याक आतां तुमकां आमकां तें खावपाक कांय ना आनी तें कोण करतलो बाबा जायना न्हू. तुमकां खंयच्यानूच आदार ना. कसलोच आदार ना. लोक कितलो म्हूण दितालो. ते शेजान आहा पळय ते आमकां 3 पाटी जेवण दिता बांबय वयता पळय तेन्ना तेन्ना रांदून दिता. दनपाराचें जेवण तें दिता आमकां सोमार बुधवार आनी शुक्रार तें रांदून दिता आमकां. तर तुमी आयकलें तेंची कितें परिस्थिती आहा ती. आनीक सद्याक तुमकां हो रूम आहा बेडरूम. हो एक रूम आहा. हो बेडरूम आमचो शिंगाच आसताय. तें जालें पळय सगळें भरलो न्ही. हय हें सगळें आहा. आनीक हे बेडीन न्हिदता तुमी. हे बेडीन दोगांय जाणां हे बेडीन न्हिदता. तर तुमी पळयता ही बेड आहा तेंची. ही बेड ह्या बेडीचेर सद्याक ती न्हिदता त्या बेडीचेर. आनी तेजे ड्राम तुमकां दाखयता. ड्राम हें पळय हें तेजें ड्राम कित्याक तो ड्राम वाजयतालो आनी ह्या ड्रामाचेर एक्चुअली तेजें उदार पसन करतालो तो. आनी आतां सद्याक तें ड्राम हिंगा अशेंच पडलेलें आहा. आनीक मागीर तेंचो फुडलो तो भितर एक रूम आहा पळय तो फुडलो. आनी सद्याक ते कुजीन हय ते कुजीन भितर आहा तें कुजीन. आनी सद्याक तेंचे आतां स्ट्रीट प्रोविडन्स पळय ही आवत सगळी भरल्या म्हणून ही तेजी कासलेट काडटा सद्याक. आनी हिंगा वयर पळोवंक शकता तुमी तेंची ही पळय हें आहा थिंगा आवत येयलेली आहा पळय ही आवत येयलेली आहा. आनीक परिस्थिती जाल्या सारकी एक हें कशी आहा तेंची. आनीक फुडल्यान तुमकां दाखयलेलें तेंचें उकतें आहा तें घर उकतें आहा. आनी तें उदक तेंचे वणटीचेर पडटा. आनी पळय ही एअर येयल्या ही पळय एअर येयलेली आहा सद्याक तेंच्या वणटीक. आनीक हें म्हाका दिसता तुमी सरकारा कडेन पंचायतीन म्हाका कितें फायल घातलेली रिपेराक घर रिपेर करपाक फायल घातलेली तुमची पास जावना. केन्ना कितलो तेंप जालो तुमी? वर्स जातलें. म्हणजे पंचायतीन मागीर तुमकां कांय हें करूंक ना. पयर वचोन हाडपाक गेलो चोवपाक गेलो जाल्यार ती म्हणपाक लागली फायलूच ना. म्हणजे फायल शेणयली. ओके. आनी तुमकां ते हितून तरी कितें तरी मेळपाचें आसलें तें तुमकां आतां सद्याक तें कांय जावंक ना. ओके. आनी तुमची हें माय सांग म्हाका अंडर BPL आहा न्हू तुमी? तर BPLच्या अंडर तुमी ते स्किमीक अप्लाय केलेलें. ते स्किमीक अप्लाय केलेलें. ओके. तर ती आतां फायल सद्याक पंचायतींतली ना. तर जें म्हणटा पळय सारकें गरिबांचेर जेन्ना येता पळय तेन्ना सारकें लोटोन येता म्हणटा पळय तें हे फॅमिलीचेर येयलेलें आहा जो तेंकां एक्चुअली मेळोंक जाय रायट तेंचो तो गव्हर्मेंटाच्या अंडर तें फुडलें तरी घर कितें करपाक फुडलें. पूण ती म्हणटा कितें पंचायतींतली फायल घालेली पंचायतींतली फायल ना म्हणून. व्हडली परिस्थिती तुमच्या मुखार आहा पळय ह्या फॅमिलीची. आनीक सद्याक तरी स्ट्रीट प्रोविडन्स तांकां येयल्या आदार करपाक. आनी आमी सजमता की तुमी स्ट्रीट प्रोविडन्साक तुमचो आदार दितले. आनी असल्यो फॅमिली ज्यो आहा गोंयांत जायते कडेन अश्यो फॅमिली आहा सो तांकां तुमचो आदार तुमी दितले म्हणून. देव बरें.